तारा मॅडम येवकार काल अशी एक गजाल कळ्ळ्या की थिवीम एका 80 वर्साच्या बायलेचेर एका 50 वर्साच्या दादल्यान तिका सेक्शुअली एसल्ट केला। कितें सांगपाक सोदता? पळय आतां कितें सांगतलें, लज दिसता असलें कितें आयकोंक येयलें न्हू। जिवाक खंय तरी अशी हें जाता, कितें चल्लां काय ह्या संवसारान, कितें चल्लां ह्या संवसारान। एक सिनियर सिटीजन बायलेक सुद्दां हे लोक सोडिना, म्हणजे संवसार खंय पावला, क्रायम खंय पावलो, खंय जातलो काय, फुडें फुडें जावपाचें कितें आसा अशें म्हणून चिंतूंक येता। म्हणजे कोणाक कोणाची भिरांत ना, कोणूच कोणाक भियाना अशें आमकां दिसून येयलें की आज एक इतले सिनियर सिटीजन 80 वर्साची बायल आनी कोण तरी वयता ताका मॉलेस करता, ताका हें मारता, कित्याक लागून हें? आतांच आमी आनी एक आयकलेल्या 5 वर्साच्या भुरग्याक रेप करूंक मेळना म्हणून ताका जितो मारलो। अरे आतां हालींच आमी पळयलें सिनियर सिटीजन आमचेच कडेन कितले तरी कशी सिनियर सिटीजनाक मुख्यांनी मारलो, उडयलो। सिनियर सिटीजनाक सून आहा ती तांकां त्रास करता, आनी म्हणजे कितें तरी चल्लां। म्हणजे सिनियर सिटीजन आज हेतून कोणूच सेफ ना, ह्या सरकाराच्या हेतून कोणूच सेफ ना अशें आमकां दिसून आयिल्लें आसा। क्रायमाची दिसान दीस वाड जायत आसा, क्रायमा कडेन खंय तडजोड ना, जावं तशेंच कितें तरी आसा, लोक खंयच सेफ्टी ना। सिनियर सिटीजनाक आज खून जाता, सिनियर सिटीजनाक आज मॉलेस जाता, सिनियर सिटीजनाच्या घरान चोरी जाता, सिनियर सिटीजनाक कोण तरी मारपाचो प्रयत्न करता, मारता। असलेच सगळे जेन्ना चल्ले आसा, सरकार सुशेगाद हातरून घालून फक्त आजेच्या बोटव्याचें काम खंय खंय करपाचें तेच करता, झेता मारता, व्हडले व्हडले हें करता। तुमी पळयलें न्ही सरकाराचे हेतून कितें भानगडी चल्लेले आसा। आतां आनी 2-3 दिसांची फाल्यां परवा एसेंब्ली जातले, हेंचे कडेन खंयच कोणाकूच कितेंच बरें ना। हेंच्यांनी पुलीस यंत्रणा फक्त आपल्या सायडीन वापरपाक दवरलेल्या अशें दिसता। खरें म्हणजे जाल्यार कायदो भरपूर कितें कितें आसा। बीट पीसी आहा तो घराघरांनी बऱ्याच्या पुलीस स्टेशनार चल्लेले आसा, बरें काम चल्लेलें आसा ना न्हू। बीट पीसी घराघरांनी वयता, सिनियर सिटीजनाची डेलीची वचून चौकशी करता, कशें आहा, राती कितें त्रास जालो, हें जालो, तें जालो, भोंवपाची पद्दत आसा। पण थोड्यांक कांयच पडलें ना, कित्याक हेंच्यांनी तांकां तयार केल्लें आसा न्हू, म्हणून तेंचें लक्ष ना। कालूच आमी पळयलें बिचोली पुलीस स्टेशनार SP स्वता जावन भोंवता, बरी गजाल। म्हणजे अशा रितीनी खंय तरी बरें ना। कायदे जर अशे डळडळीत जाले, कोणूय सुरक्षीत ना जाले, सरकारान कितें पळोवपाचें? सिनियर सिटीजनाक आज पेन्शन मेळपाचें आसत, तें पेन्शन तांकां टायमार मेळना, आनी तांकां बाबड्यांक अशें कोण तरी घरान येवप, मॉलेस करप, तांकां खून करप, तांकां एक सिनियर सिटीजनांनी आतां करप कितें करप? सरकार हेजेर कितें पळयता? तुमी सरकाराचेर टिका करता, बरें आसा, खंयचे आदारार जाता, पूण तुमकां दिसता मानसिकता आमचे ह्या ज्या लोक जे क्रायम करता तेंची मानसिकता कशें आमचे संस्कृतीन कशें पडले? मानसिकता जर म्हणटा जायत आमी, बरी गजाल आसा की मानसिकताचेरूय लोकांनी लक्ष दवरूंक जाय। म्हणजे ह्या हितून खंय पावलेले आसा, कावन्सिलींग जावप गरज आसता, लोकांक बऱ्यो गजाली हेंच्यांनी दाखोवप आसता, हेंचे दाखोवपाचें कितें आसता, फक्त नाका जाल्ले भानगडी करपाचे हे लोक दाखयत आसा। हे सरकाराचे जे आमदार मिनिस्टर आसा ते स्वता लोकांक जॉब दिता म्हणून हे करीत आसता, नाका जाल्ले भानगडी करीत आसता। तेंची जशी वृत्ती आहा समाजाकूय तेच दाखयता। तुमी पळय ना, फाटल्या दिसांनी एक सरकाराचो एक मनीस टॅक्सी भायरूच सगळे नाका जाल्ले भानगडी करता। हेंचो कुस्तीचे चेडवांक जेका MP आसलेलो तो भूषण, तेणें नाका जाल्ले मॉलेस केले, ताका लागून पोस्को काडून आतां तेंच्यांनी भायर मारलो। म्हणजे सरकारूच जर हे असले भानगडी दाखयता जाल्यार लोकांची आनी वृत्ती कसली आसतली? सेम आसतली। मानसीक हे लोकूच तयार करता अशें दिसता। लोकांक कितें जाल्यार अभी क्या भी करा तो चल जाय रे, सरकारा सर सॉरी सर अशें म्हटलें की तो फोन करता, अरे सर रे तेका आमचोच मनीस काबार। असले सगळे जाता। म्हणूनच एक जर कायद्यान बरोबर हें आसलेले जाल्यार प्रताप सिंग राणे आसतना, तो चीफ मिनिस्टर आसतना, तेजे कराराचे दोळे आजूय आमकां उगडास येता। एक तिडकी नदरेन तो फक्त दोन्ही दोळ्यांनी न्हू, एकाच सायडीनचो तो मनशाक पळयतालो, भिरान दिसतालें। हेंकां पळोवन भिरान कोणाक दिसता? हेंकां पळोवन कोणाक भिरान दिसता? हे भिवपाचे हेचे आहा, तेंचे स्वताची पाटीच पळय भितूरले भितूर हे लोक सगळे कसले खतखते चाललेले आहात।
हेका लागून मानसीक लोकांनी चिंतला यांचे काय ना हांगा कितेंय करा पचून वचपाची गजाली पचून वयता आनी वयतले म्हणूनच हे सगळे हे अशें जाल्लें आसा. आमच्या आधुनीक काळान आता आमी पळयल्या भायल्या देशांनी सेक्शुअल ऑफेंडर लिस्ट आसता आनी एक मॅप आसता खंय खंय सेक्शुअल ऑफेन्सीस जाल्या आनी खंय खंय प्रिडेटर्स आसा. तुमकां दिसता आमचे गोंयान आनी देशभर आमचे अशे रजिस्टर आसूंक जाय? अरे तेच तर लास्ट वेळार हांवें सांगलेलें की रेड लायट एरिया आसूंक जाय. ताका लागून एकली कोण ती चाळावली कित्याक काय म्हणून. अरे लोकांक खरें म्हणून जाल्यार अश्यो जेन्ना गजाली आसता लोक आपल्याक सॅटिस्फायड जेन्ना मेळना जाल्यार तशा जाग्यार वयता. सरकारान जे आसलेले बायणा ते काबार केले. हेंच्यांनी खंय तरी जंगलान एक वस्तू तशी तयार करपाक नाका करपाक जाय. कित्याक लोकांची मानसीक आसा पळय तांकां लागून असल्या पिसावल्या कुत्र्यांक थंय दवरपाची थंय वचपाची इजी मेळपाची आसा. आतां पळय कलंगूट आसा बायगा आसा सगळें आसा ते हायफाय लोकांची सगळ्या गजाली अशें म्हणटात. पणजेन आसा सगळे कडेन आसा पण ते हायफाय लोकांचे अशे मानसीक पिशे आसा ते अशे बाजारानूच वचपाचे लायकीचे आसता. ताका लागून हो बाजार आसपाचो चड गरजेचा. आमचे टुरिस्ट एरिया ही भायरसून येता लोक हांगा विमान आसा रेल्वे आसा सगळे जेन्ना हांगा आसा हांगा खंयसून जेन्ना लोक येता जाल्यार अशा पिसावल्या कुत्र्यांक अशी जागा आसपाची गरज आसता. मॅडम तुमी म्हणले आसूंक जाय असले एरिया रेड लायट एरियास आनी कंट्रोल करपाक पूण तुमकां दिसना हितून फोर्स फ्लॅश ट्रेड जाता आनी मागीर फोर्स सेक्शुअल असॉल्ट्स जाता हेजेर? पळय आज जी परिस्थिती आसा न्हू गोंयांत पळोवपाक गेले न्ही बारीकान आमी जेन्ना अभ्यास करता आनी पळयता पळय तेन्ना आमकां दिसता की कितले तरी चेडवां बायलां ह्या हेतून सफर जातात आनी लोक तांकां ब्लॅकमेल करतात आनी सगळ्या वाटेन त्रास तांकां जाता. पण लोक उलोवपाक येना कळ्ळें तुका न्ही. ह्यो अश्यो गजाली आसता नांव पिड्ड्यार जाता कितें जाता अशें म्हणून लोक भायरूच सरना. पण खरें म्हणून जाल्यार मानसीक हें आसा प्रत्येक एरियान पळय बॉम्बे आसा म्हण दिल्ली आसा म्हण मिरज आसा म्हण पुना आसा म्हण हे जी एरिया आसा ही आसपाकूच जाय. कित्याक हांगा आमचे गोंयचे लोक कमी आनी भायले लोक एंट्री बरा तेंची फॅमिली आसता खंय वर्स 2-2 वर्सां अशे लोक कितें करता बरी बायलां दिसली कोणाक तरी हें दिसलें खंयी वचून कितेंय करपाक तेंचे ते हेतून डॉक्टर हे म्हाज्या परस चड बरें सांगतलो की जेंची मानसीक अशा रितीन हें जाल्लें आसता तो खंयी कोणाकूय कुत्र्याक सुद्दां यांक मारिना जनावरांक सुद्दां यांक मारून कितेंय करता जे ती तशें ताकाच लागून हे बाजार आसप चड गरजेचें आसा. एक पयले सद्दां हें तर इल्लीगल आसा आमचे कॉन्स्टिट्युशन डेमोक्रेसीन प्रॉस्टिट्यूशन इज नॉट लिगल बट कोण सांगता तुका सुप्रीम कोर्टान जजमेंट दिला जर आपूण जावन स्वता जावन जर अशें जर हें करता बिजनस करता जाय तो गैर ना म्हणून. देन रेड लायट एरियास ते इल्लीगल आसा. कित्याक खंय इल्लीगल आसा पोर्ट एरियान आसपाकूच जाय. खंय बरयल्लें आसा इल्लीगल म्हणून खंय बरयल्लें आसा आनी आज हे चल्लेलें आसा ते कितें लिगल चल्लेलें आहा. सगळी चोर बाजार मरे सगळो चोर बाजार. एक लास्ट क्वेश्चन मॅडम एक तुमी जाणा आतां ही जे एसॉल्ट जाता आमचे सिनियर सिटीजन्स जातात कितें म्हण आमच्या गव्हर्मेंटान करपाचें तुजे हितून तुमी म्हणला स्टार्टींग अशें करना म्हण कितें करपाचें तें मातशें. सेफ्टी पयली जाय सगळ्यांक सेफ्टी जाय. हो मानसीक जो असलो आहा तांकां असल्या लोकांक खरें म्हणून जाल्यार कावन्सिलींग जावपाची चड गरज आसा. लोकांक जळामळा गांवान बिवान हेंच्यांनी खरें म्हणून जाल्यार आपल्या वृत्तीन प्रोग्राम करपाक जाय. लोकांक मानसीक जे लोक आसा तांकां समजोवपाक जाय हें अशें करपाक जायना तशें करपाक जाय. वुमन कमिशन आसा ती न्हिदलेली आसा CWC आहा ती न्हिदलेली आसा जांकां ज्या बद्दल कांयच म्हायती ना असल्यांक हेंच्यांनी हितून नेमलेले आसा म्हणून हे सगळे पाड पडलेले आहा. बीट PC खरें म्हणजे जाल्यार खुबश्या जाग्यार आमी पळयल्या बीट PC मुद्दम सिनियर सिटीजनाची खबर घेता. प्रत्येक पुलीस ऑफिसर पळय आसा त्या लोकांची हें आसा की बीट PC आतां आमी कितें करता प्रत्येक काम पुलिसांक जावंक जाय अशें म्हणटा पण तशें आसना. खरें म्हणजे जाल्यार वाड्यांनी घरांनी हांव आतां म्हाज्या वाड्यार कोण सिनियर सिटी आसा हांवें वचून पळोवपाची बरी आहा न्हू तुमी कांय त्रास ना न्ही कितें आसा जाल्यार आमकां कळ्ळें आतां अशें म्हणून यूथ जे आसा
त्या लोकांनी आपलो वाडो सांबाळपाचो आसा. आज कचऱ्याक लागूनय सगळी घाण जाता. यूथ खंय तरी कचरे लागीं करता, पिशवेन घालता, गांव आपलो नितळ करपाचो. अशेंच ह्या सिनियर सिटीजनाचे आमी सरकाराकूय दोश दिवन उपयोग ना, पुलिसाकूय दोश दिवन उपयोग ना. आमी सगळ्यांक आमच्या वाड्याक असल्या लोकांक मार्गदर्शन करपाची गरज आसा, सेफ्टी पळोवपाची गरज आसा. सगळ्या बाबतींत ह्या जर अशें जर हें आसत जाल्यार बरी गजाल जावंक शकता. थँक्यू मॅडम.